आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. सगळीं बसूया. आतां आमी येवकार पवित्र आत्म्याक हें गीत गायतले. Yugar pavitra tu kalamchi mode tuji shaktina radhu amchi sove atmya tu Svonare potena sole sotto Yugar povitra tu amchi mode tu ci stopena prabhu radu amchi Yugar povitra tu kalamchi mode tu ci shukvina prabhu radhu amchi sove. मागणें सामिंगेलीक. सगळीं बरोबर म्हणुया. सामिंगेल मां बोडव्या लोडायच्या दिसा तूं आमकां राख. देंवचाराच्या खोटेपणांतली आनी फासांतली आमकां सांबाळ. देव ताका धमकी दिवं म्हूण आमी खालतेपणी मागता आनी तूं सोर्गींच्या दोलबारांच्या कुंवरा देवाचे पोदवेन सोयतानाक आनी सगल्या खोट्या आत्म्यांक एमकोंडांत लोटून घाल. कित्याक ते आत्म्यांचो नाश करूंक आख्या संवसाराक जळपटात. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्ताचे कृपेन बोलोली सांज तुमकां आवडेता. आयज रात्री विचित्र कितें घडटा आमच्या गोंयचे आर्चडिओसेसींत. एकल्या डिनरींत जायते लौकीक भावार्थी मोगान आनी मागण्यांच्या मोनांत वर्ल्ड एपोस्टोलेट ऑफ फातिमा वांगडी जेजू आनी मारयेच्या पवित्र काळजाक फारीकपणाचें जागरण भेटोवंक इगोर्जांनी एकठांय जातात. ही सादी जमात न्हय. आयची रात जावन आसा बोरवांशाची, रात मोगाची आनी रात कुरपेची. ज्या इगोर्जांनी हें जागरण आतां चलता थंय आमी सगळीं तेंच मागणें, तेच आवडे आनी आमची सगल्यांची काळजां एक सिनोडल इगोर्ज कशी आमचे इगोर्जे वडिलां बरोबर मागणें करून ह्या जोखमी जाल्ल्या संवसाराक स्वर्गा राज्यांत उबारता. हे पोदवेदार जागरणाचें मूळ
देवीक विनोती मागूंक आसा. विनोती जी काळा काळार चलता. 17व्या शेंकड्यांत जेजू बागयोन मार्गरेट मॅरी आलाकॉक एका दिश्टी पडलो आनी पयल्या शुक्राराचें देवसांव करून आपल्या पवित्र काळजाक फारीकपण मागलें. रोखडेंच बागयोन जॉन युडिस, जाका 2 काळजांचो आपोसल म्हणटात, ताणें जेजूच्या पवित्र काळजाक आनी मारयेच्या खोटाबीन काळजाच्या फारीकपणाचें देवसांव चालू दवरलें. फातिमा गांवांत मारयेन आपल्या कोताबीन काळजाक पयल्या सोनवाराक फारीकपणाचें देवसांव मागलें आनी संवसाराक साक्रिफीस मागणें आनी शांतीची गरज आसा म्हूण सांगलें. 1969 वर्सा वर्ल्ड एपोस्टोलेट ऑफ फातिमा ही फारीकपणाचें जागरण सुरू केलें, जी जावन आसा एक दैवीक पूल पयल्या शुक्रारा आनी पयल्या सोनवारा मदें. दोनूय देवसांवां एकूच जागरणेंत एकठांय हाडल्यांत. आतां आमी होच पूल गोंयच्या सगळ्या वाठारांनी पावयला. लौकीक भावार्थी आपल्या दैवीक मागण्या वरवीं आपलो आदार मिसावांचे इगोर्जांनी दिवन वाटिकान II हाच्या उल्याक मान दिवन पोप फ्रांसिसाचे आमंत्रणाक दिलेक्सीत नॉस तो आमचो मोग कोत्ता ह्या प्रसिद्ध पत्राक पाळो दितात. पाप साहेब आमकां उगडास कोत्ता की जेजूचें काळीज जिवें आसा. तें आमच्या मोगान लासता आनी आमकां वेंगोंक रावता. मोगाच्या न्हू, हे रातीक आमी आमचे हुस्के, खोंती आनी मागणी आमच्या कुटुंबा पासत पेकोवणी मागूंक, आमकां जाणवाय मागूंक, तशेंच सगळें बरें जावं कुटुंबांत शांती मागूंक आयल्यांत. आमी थोडीं न्हीद आनी बुजवण मागूंक आयल्यांत. थोडीं कोण देवाचेर विस्वास दवरिनात तांचे पासत फारीकपणाचें आक्त भेटोवंक आयल्यांत. आमी उगडास दवरुया, आयज रात्री सोर्ग उक्तो जाला. जेजूचें आनी मारयेचें काळीज आमचें एकल्याचें मागणें आयकता आनी आमचें एक दूख पळयता. एक मागणें ती मोगान घेतात. आमी सगळीं जागृत रावया. आमी ह्या आमच्या मोगान बडलेल्या काळजांक बुजवण दिवया. आमी तांचे लागीं आमकां सगल्यांक, संस्थोल्यांक, भायरायलोल्यांक आनी सगळ्या ओतम्यां पासत मागुया. ही बापाची मोगाची रात, ही बोरवांशाची रात, आनी तूं जावन आसा एक भाग ताचो. आमेन. एक चोत्राय, उपकार करून ओगेपण सांबाळचें आनी मोबायल फोन बंद दवरचो वो वायब्रेशन मोडाचेर घालचो. गरज पडल्यार ब्रेक घेवचो. उदकाची आनी टॉयलेटाची सुवात केलोली आसा. आतां आमची तोंडाटी टेसाचें मागणें सुरू करतली. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोत माता देवा, सोत बुद्या बाबा, सोत आनी तुमच्या रसणारा आनी जेजू क्रिस्ता तुझ्या कुळाच पुता आमच्या सोन्यात तो पवित्र आत्म्यामुळे आनी सांभाळो. तो
जिवे आनी मेल्याची मोसुंबी करून येतलो सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेत वक्ताचो एकठार पातकाचे बोगसणे कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राय आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या गोश्टीं तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायले पिडोन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बुडले सर्वेस पोत तुजी दाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो उत्सव पूत जेजू. नमान बरे कृपेन बुडले सर्वेस पोत तुजी दाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो उत्सव पूत जेजू. नमान बरे कृपेन बुडले सर्वेस पोत तुजी दाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो उत्सव पूत जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. दुखीचें मिस्तेर पयलो दुखीचें मिस्तेर जेत्समानाच्या मोल्यान जेजू रोगोत उमेता जेजू दुखीच्या बारान बारी खोंतवता. मोगला जेजू तुज्या उपद्र्यांनी तुवें बापाची खुशी मानून घेतली आमकां थारोन दिवच्या आमचे कोश्ट सोसूंक आनी मोगान ते वेगूंक आमकां गोठायन दवर. पातकी कॉन्वर्तोर जावन साल्वासावन उलोवन घेवच्याक आमचे कोश्ट तुज्या कोस्टा सांगाता एकठांय. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या गोश्टीं तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायले पिडोन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बुडले सर्वेस पोत तुजी दाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो उत्सव पूत जेजू. भागीरथी मेरी देवाचे माय आमकां पापयां खातीर विनवणी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुडले सर्वेस पोत तुजी दाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो उत्सव पूत जेजू. भागीरथी मेरी देवाचे माय आमकां पापयां खातीर विनवणी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुडले सर्वेस पोत तुजी दाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो उत्सव पूत जेजू. भागीरथी मेरी देवाचे माय आमकां पापयां खातीर विनवणी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुडले सर्वेस पोत तुजी दाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो उत्सव पूत जेजू. भागीरथी मेरी देवाचे माय आमकां पापयां खातीर विनवणी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुडले सर्वेस पोत तुजी दाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो उत्सव पूत जेजू. भागीरथी मेरी देवाचे माय आमकां पापयां खातीर विनवणी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुडले सर्वेस पोत तुजी दाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो उत्सव पूत जेजू. भागीरथी मेरी देवाचे माय आमकां पापयां खातीर विनवणी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुडले सर्वेस पोत तुजी दाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो उत्सव पूत जेजू. भागीरथी मेरी देवाचे माय आमकां पापयां खातीर विनवणी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुडले सर्वेस पोत तुजी दाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो उत्सव पूत जेजू. भागीरथी मेरी देवाचे माय आमकां पापयां खातीर विनवणी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुडले सर्वेस पोत तुजी दाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो उत्सव पूत जेजू.
Paghinti Maria, devace mai, ama papia cadente radico, atani ciamana ciavarame. Numan berede fede sobre spocita essa, possiamo te sudo, ami sono so pocesi. Paghinti Maria, devace mai, ama papia cadente radico, atani ciamana ciavarame. Nukupa kanipita kanipumita tia, Adiatani sada sadakayame. Omo Jesus, Mugo Santa, Nivarakaya Kachachani, O Soria Soria. Je powitatnia, miszkoluk akor maricze, kalzacie winoni, sokля tucia bolanie. Pilatacia raz amnan, somia Jezu Christa, eka kamyang banno, ani soitini taka cherbon manlet. Jezu zalo ek patka vin kunyaw kari. Magne, mogala Jezu, soitini che cherbon tue sosle, amcha patka pasot, amche kost mogan ami sosuk, ani Fatima Saibin magum laita, tiapori amche durvon, tras, ani kost, patkya khatir beto adati. आमच्या बाप्पा सुरभूंच्या तुझ्या नावाचा तुझ्या रासंकाने तुझी खुशी Zogis Fodogras Sazankati, ani amiam shults leliam bukshita, tusham chi patkabus, ani amkata lemperodhinaka, invited liyam kaniba. Numan Maria, Pipare, Servisko, Tujetansa, Usteramade, Tusudu, Anusudu, Salpachisu. Paghinti Maria, devace mai, amavapya hati vilotiku, atanam cha manacha valarame. Numan Maria, Pipare, Servisko, Tujetansa, Usteramade, Tusudu, Anusudu, Salpachisu. Paghinti Maria, devace mai, amavapya hati vilotiku, atanam cha manacha valarame. Numan Maria, Pipare, Servisko, Tujetansa, Usteramade, Tusudu, Anusudu, Salpachisu. Paghinti Maria, devace mai, amavapya hati vilotiku, atanam cha manacha valarame. Numan Maria, Pipare, Servisko, Tujetansa, Usteramade, Tusudu, Anusudu, Salpachisu. Paghinti Maria, devace mai, amavapya hati vilotiku, atanam cha manacha valarame. Numan Maria, Pipare, Servisko, Tujetansa, Usteramade, Tusudu, Anusudu, Salpachisu. Paghinti Maria, devace mai, amavapya hati vilotiku, atanam cha manacha valarame. Numan Maria, Pipare, Servisko, Tujetansa, Usteramade, Tusudu, Anusudu, Salpachisu. Paghinti Maria, devace mai, amavapya hati vilotiku, atanam cha manacha valarame. Numan Maria, Pipare, Servisko, Tujetansa, Usteramade, Tusudu, Anusudu, Salpachisu. Paghinti Maria, devace mai, amavapya hati vilotiku, atanam cha manacha valarame. Numan Maria, Pipare, Servisko, Tujetansa, Usteramade, Tusudu, Anusudu, Salpachisu. Devace mai, amavapya hati vilotiku, atanam cha manacha valarame. Numan Maria, Pipare, Servisko, Tujetansa, Usteramade, Tusudu, Anusudu, Salpachisu. Numan Maria, Pipare, Servisko, Tujetansa, Usteramade, Tusudu, Anusudu, Salpachisu.
संघान निगराम कळकळाच्या उजव्यातली व सर्व सगळ्यात व्यापक स्वर्ग सस्या ये पवित्रात्म्या निष्कळूक आंकवार मारेच्या कालसाचे विनोनी सगळ्या तुझ्या बोलान ये तिसरो तुकीचो मिस्तेर जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांड्याचो मुकुट घातलो जेजू जाता एक बारायलोलो राजा मागणे जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात ताच्या पवित्र माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात जेजू आमी तुका नाकारता तेन्ना आमचे गोर आमचे पातकाचे वोचे हो सगलो पातकाचो भार तुवें सोंसलोय आमचेर गुन्यांव अडचणी आनी आव्हानां येतात तेन्ना ल्हानविकायेन आनी बोलान आमचो बाबा जीवक आमकां आदार दी जेजू आमच्या बाबा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संस्कार आमच्या तशी आमची पातकां भरोस आनी आमकां कांय पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां Domani per sopra spocita essa, mostrando tu sodo, ani sodo so pucisi. Bagi jubile vachi mai, ama papya gati vinoti ko, atani amcha manasha velarame. Domani per sopra spocita essa, mostrando tu sodo, ani sodo so pucisi. Bagi jubile vachi mai, ama papya gati vinoti ko, atani amcha manasha velarame. Domani per sopra spocita essa, mostrando tu sodo, ani sodo so pucisi. Bagi jubile vachi mai, ama papya gati vinoti ko, atani amcha manasha velarame. Domani per sopra spocita essa, mostrando tu sodo, ani sodo so pucisi. Bagi jubile vachi mai, ama papya gati vinoti ko, atani amcha manasha velarame. Domani per sopra spocita essa, mostrando tu sodo, ani sodo so pucisi. Bagi jubile vachi mai, ama papya gati vinoti ko, atani amcha manasha velarame. Domani per sopra spocita essa, mostrando tu sodo, ani sodo so pucisi. Bagi jubile vachi mai, ama papya gati vinoti ko, atani amcha manasha velarame. Domani per sopra spocita essa, mostrando tu sodo, ani sodo so pucisi. Bagi jubile vachi mai, ama papya gati vinoti ko, atani amcha manasha velarame. Domani per sopra spocita essa, mostrando tu sodo, ani sodo so pucisi. Bagi jubile vachi mai, ama papya gati vinoti ko, atani amcha manasha velarame. Domani per sopra spocita essa, mostrando tu sodo, ani sodo so pucisi. Bagi jubile vachi mai, ama papya gati vinoti ko, atani amcha manasha velarame. Domani per sopra spocita essa, mostrando tu sodo, ani sodo so pucisi. Bagi jubile vachi mai, ये पवित्रात्म्या निष्कळूक आंकवार मारेच्या
काळजाचे विलोनी सोगल्या तुझ्या बोलान ये. Soto tukico mister, somi Jezu Christ चोडलो कालवार पर्वतार घेऊन तो बारादी खुरीस आपल्या पवित खांदार. मागणे सोम्या जेजू तुवें तो बारादी खुरीस घेतलोय आमच्या मोगा पासत. आमचो खुरीस मोगान आमी वेंगूंक आनी ओतम्याच्या साल्वोसावा पासत ते बेठोंक आमकां आदार दी. आमचे बाबा स्वर्गीय तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज संकाय, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जा. आमचो दिसपतो आयसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमोक्षिता तशी आमची पातकां पळोवस आनी आमकां घाले पडोवंक नाका पूण वाट्यांतली आमकां आदार. Aman Maria, Pepe Bolele, Serviço तुझे ताईसा, उस्त्यामध्ये तुझं देव आणि सदैव तुझा पूजेशु. मागीर तुवें देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Aman Maria, Pepe Bolele, Serviço तुझे ताईसा, उस्त्यामध्ये तुझं देव आणि सदैव तुझा पूजेशु. मागीर तुवें देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Aman Maria, Pepe Bolele, Serviço तुझे ताईसा, उस्त्यामध्ये तुझं देव आणि सदैव तुझा पूजेशु. मागीर तुवें देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Aman Maria, Pepe Bolele, Serviço तुझे ताईसा, उस्त्यामध्ये तुझं देव आणि सदैव तुझा पूजेशु. मागीर तुवें देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Aman Maria, Pepe Bolele, Serviço तुझे ताईसा, उस्त्यामध्ये तुझं देव आणि सदैव तुझा पूजेशु. मागीर तुवें देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Aman Maria, Pepe Bolele, Serviço तुझे ताईसा, उस्त्यामध्ये तुझं देव आणि सदैव तुझा पूजेशु. मागीर तुवें देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Aman Maria, Pepe Bolele, Serviço तुझे ताईसा, उस्त्यामध्ये तुझं देव आणि सदैव तुझा पूजेशु. मागीर तुवें देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Aman Maria, Pepe Bolele, Serviço तुझे ताईसा, उस्त्यामध्ये तुझं देव आणि सदैव तुझा पूजेशु. मागीर तुवें देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Aman Maria, Pepe Bolele, Serviço तुझे ताईसा, उस्त्यामध्ये तुझं देव आणि सदैव तुझा पूजेशु. मागीर तुवें देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Aman Maria, Pepe Bolele, Serviço तुझे ताईसा, उस्त्यामध्ये तुझं देव आणि सदैव तुझा पूजेशु. मागीर तुवें देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Namo Bapa, Putera, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. O म्हज्या जेजू पुस्तकां निवारणकार परमेश्वराच्या हो स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक पुडूचो गरज आसलेल्या हे पवित्र आत्म्या निश्कळूक अकवार मारेच्या काळजाचे विलोनी सगळ्या तुझ्या बोलार ये.
दुखीचो मिस्तेर सोमी जेजू क्रिस्ताक जोडलो खुर्सार दोगां सोरा मोदे सोगले सोबे माजार आनी आग्वार बरीची दिश्टी मुखार जेजू आमचो सोडवोंडार मागणे मोगला जेजू तुवें आमचे पासोन खुर्सार मोरून जीव दिलोय तुजें बलिदान आमी निर्फळ करिना सांग आनी सदांच दिसाच्या दिसा तुज्या उपकारान आनी मोगान आमी जेवशी कोर आमच्या बापा सोगीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज संखायो तुजी खुशी सदां जाता तुजी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरायचा संकादी आनी आमी आमची शुक्राया बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां लायले पुराय नाका पूण वायटांतली आमकां Domandere che benvolere sono esposta sa, usramata di sudo, anisodonzo docese. Bhagavati Maria देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Domandere che benvolere sono esposta sa, usramata di sudo, anisodonzo docese. Bhagavati Maria देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Domandere che benvolere sono esposta sa, usramata di sudo, anisodonzo docese. Bhagavati Maria देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Domandere che benvolere sono esposta sa, usramata di sudo, anisodonzo docese. Bhagavati Maria देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Domandere che benvolere sono esposta sa, usramata di sudo, anisodonzo docese. Bhagavati Maria देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Domandere che benvolere sono esposta sa, usramata di sudo, anisodonzo docese. Bhagavati Maria देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Domandere che benvolere sono esposta sa, usramata di sudo, anisodonzo docese. Bhagavati Maria देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Domandere che benvolere sono esposta sa, usramata di sudo, anisodonzo docese. Bhagavati Maria देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Domandere che benvolere sono esposta sa, usramata di sudo, anisodonzo docese. Bhagavati Maria देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Domandere che benvolere sono esposta sa, usramata di sudo, anisodonzo docese. Bhagavati Maria देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Mama Papa Nikata Anipodati आदि अंत सदा सदाकाळ. Pomoże Jezu błogosławka niwaranka kanacia ojęty Błogosławia Sokolu Sasalia Je powita Twoja Miszkolu Akwa Marycia Kasacie Ludowi Sogla Tucia Bola Je आता आम्ही जेजूच्या पवित्र फारसाक भोगसोण्यांची मागणी करूया.
वाचुजाच्यो कृपा सदो सगळीं बरोबर म्हणुया. शांती आनी कश्टां आडकळी वेळार आदार तूं आमकां हांव करतलो म्हूण तुवें सांगलां. तर तुजे येवजणे प्रमाणे आमी बावडटान जिवोवच्या. ही तुजे कृपा म्हजेर आनी म्हज्या लक्षणांचेर वतोय म्हूण विनंती करता. तुजे व्हड काकती आमच्या दिसपट्या जिवितांत आमकां मार्गदर्शन दी. आमी करता त्या सगळ्या वस्तूंनी तुका सोडून आमच्या स्वर्गासन ती रावून आनी तुज्या उमळीक काळजाचेर विस्वास दवरून आमकां पुर्ती कर. सोम्या जेजू, आमच्या घरांत शांती वसूय. कुटुंबा मदीं एकवट आनी मोग आसूं. जिविताच्या कश्टांनी सोंसणीकाय आनी कृपा फावो करून तूंच आमचो आदर्श म्हूण आमकां ताबें कर. आमच्या सगळ्या वावराचेर तुजो सदां आशिर्वाद घाल आनी आमी सदांच उतरांतल्यान आनी करुणांतल्यान तुजी महिमा गावोशी कर. आमच्या आडकोल्यांनी तुजें भोवभोवतणी जावन दी आमचो आमकां आशिरो आनी आमच्या निमाण्या वेळार पासून तुजी कृपा आमकां मेळूं. जेजूच्या भोवभोवत काळजांत म्हजी एका पाटक्याची काकूट कर. पवित्र काळजा आड आदलेल्या पातकांचें फारीकपण सगळीं बरोबर. मनीस कुलाच्या पातकांनी जोडणी जाल्ल्या जेजूच्या पवित्र काळजा तुजे आड केल्ल्या सभा दुनियाचें फारीकपण कशें हांव तुका म्हजो मोग आनी भक्ती अर्पिता. तुज्या अप्रिमीत मोगा सवेर कितली काळजां धाडून आनी अनुपकारी जाल्यात. ती पवित्र साक्रामेंटांत तुजे आसणे नाकारता. बोदले जाल्यार ओ पवित्र काळज्यो वो अपमानाच्यो गुन्यो तुजे आड आदारता. असल्या पातकाचें हांव फारीकपण दिवंक सोदतां दुनिया. ह्या निमतान तुजो मोग आनी मान भोगयना. तांचे पासून हांव तुका म्हजी मागणी त्याग आनी दिसपटे गोश्ट भेटयता. तुज्या पवित्र काळजा वरवीं पातक्यांक तातूंत आनी दुर्बलांक वटाय मेळटा. आज केल्ले भाशेन तुजी कामां पयस गेल्या खातीर तुज्या मोगाचे वर्सांचो स्वाद विसरलेल्या शेळल्या आत्म्या खातीर आनी तुजी कृपा नाकारतल्या दारूण पातक्यां खातीर हांव मागतां. दुनिया तांकां सगळ्यांक परत तुज्या पवित्र काळजा सृश्टीन हाड. तुज्या काकुलीचो ती वळखूंक पावोशी कर. तुजो मोग करपी आनी तुजी भुरगीं ह्या संवसारांत तुज्या शांतीची आनी काकुलीची आज्ञा जावं. आमच्या वागण्यांत त्या वरवीं सांडलेल्या वरवीं तुज्या पवित्र काळजाची भेट भोगूंक पावूं. आमीन. जेजूच्या भोवभोवत काळजांत म्हजी एका पातक्याची काकूट कर. पातकांच्या फारीकपणाची आनी देवासावाची भासावणी सगळीं बरोबर. ओ जेजूच्या पवित्र काळजा तुजी भक्ती वाडोवन तुज्या मोगाचो संदेश चल आनी बाबाची शिकवण तुज्या काळजांत हांव वास दिसतां. पातकांचें फारीकपण अशें पयल्या संवसारांत जेजूची कूड घेवन तुवें बाळाक मारयेक एक पाडून हांव म्हाका पूर्णतायेन समर्पितां. आनी तुज्या पवित्र काळजांत म्हजें नांव सासणांत तातूंत म्हाका ह्या मेळाचे सृश्टीकायेची कृपा फावो कर. तुज्या पवित्र काळजांत सांगता. तुज्या देवाच्या पवित्र काळजाचें देवस्थान वाडोवपाचो हांव प्रयत्न करतां. तिचे जिणेंत आमचे
क्रिस्ताच्या बलिदानाची तयारी करूया.
मोगल बाबून आयज आमचे मदें फादर रिगन आसा. फादर रिगन जावन आसा वोकेशन प्रोमोटर आमचे डायसिसीचो आनी आमचे सिनारीन तो वावुरता. तशेंच फादर लेस्टर जो आलिंज सिकेरी पादविकार कसो ताची नेमणूक जाल्या तोय आमचे मदीं आसा. ताका आमी येवकार दिता. आनी दुसरी फिरगोज्यो ज्यो आतां आयल्यात ताकाय बी सगल्यांक ह्या आयचे मिसाची भेटेन येवकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमचे पुराय दियोसिजीन पुराय वाठारान ह्या मागण्याचो खतखतो हे रातभर चालू आसतलो. आनी हांगा मागण्याचे जावं फारीकपणाचे हे सगळे मन घेवन आमी हांगा आयल्यात. आमच्या मागण्या उद्देशी, आमच्या जागरणा उद्देशी, आमचे उरलेले परजेक, समाजाक, फामिलीक, आमच्या देशाक तांकां बरी न्हीद मेळूं, तांकां शांती मेळूं म्हणून आमी मागुया. आमची जायतीं देशा वांगडी आसतलीं ती आमी देवा मुखार घालतले. हार्ट्स ऑफ होप, बोरव्याशाची काळजां आनी बोरवाचो ना जाल्यार कित्याक कोताक येना जाल्यार हें सगळें मनान धरून हे मिसाचे भेटेन भाग घेवया. घुडे जायते फावटी आमच्या काळजाक बोरवाचो मेळना, सगळें काबार जालें कशें दिसता. काजाऱ्याच्या जिवितान, म्हज्या खासगी जिवितान, जावं कुटुंबान कोणूच घुडे एकामेकाचें आयकना, समाजान सगळीं किकोन करतात, हें सगळें जिवितान आसता. आनी ह्या रागाच्या नेटार आनी हे सगळें निराशेपणान आमी कितें ना कितें घुडे कोणाक कितें म्हणलां जायत, कितें करण्या आदारल्या जायत आनी आमचें काळीज बोरवाचो सांडून गेलां जायत. देवाचो मोग करूंक विसरलें तेन्ना आनी पेल्याचो मोग करूंक चुकलें तेन्ना बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तनान विचारून वायट आदारणान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं. म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोगूड अपराध. नेपाचो लागीं सदांच वार मेरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सौम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सौम्या काकूत कोर. ह्या वेळार आमची इंतेसवां देवा थंय उबारुया. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आयच्या दोबाजीक परबे दिसा तुज्या प्रितीवन पुताचें काळीज आमी आनंदान वंदिता आनी ताच्या अप्रिमीत मोगाच्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उगडास करता. हें सदां हांव ते जोरींतलें देवीक जिवीत आनी तातूंत आटापलेली कृपेची सुबान देणी घेवन दादोशे जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता दोकोरो देव
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेले वाचप. थोड्या दिसां उपरांत फेस्तुसाक भेट करूंक अग्रिपा राजा आनी बर्नीस सेझारियाक आयली. ती हांगा जायते दीस रावली आनी फेस्तुसान पावलूचो पृश्ठ राजा फुडल्यान घालून अशें म्हणलें, हांगा फेलिक्सान कोयरी दवरलेलो एक मनीस आसा. हांव जेरुसलेमाक आसलो तेन्ना जुदेवांच्या मुखेल यादनिकांनी आनी जाणट्यांनी ताचेर आरोप घालून खास्तीचे फोर्मण मार म्हूण म्हजे लागीं मागले. गुन्यांवकार आनी आरोपी एकामेकाक मेळ्ळ्या बगर आनी जाचेर गुन्यांव थापतात ते सिद्ध करूंक गुन्यांवकाराक संदी दिल्या बगर ताका सुटका दिवंक रोमकारां मदें सुवय ना म्हूण हांवें तांकां सांगलें. म्हणटच ते हांगा म्हजे बोगलेक आयले आनी वेल इबाडिनासतना दुसऱ्या दिसा न्याय सोदरेर बसून हांवें त्या मनशाक भितर हाडूंक लायलो. ताचे आरोपी थंय आसले, पूण हांव रावतालो तसले आरोप तांणी ताचेर थापूंक नान. पूण तांच्या धर्मा विशीं आनी जेजू म्हणलेल्या कोण एकल्या विशीं ताचे कडेन तांची उजत जाली. हो जेजू मेल्लो पूण आतां पुनर्जीवन जाला म्हूण पावलू खात्रेन सांगतालो. हो तोंटो कसो सुटावो करचो तो नकळो जावन हे विशीं जेरुसलेमाक वचून थंय नीट करून घेवची कशी आसा गय म्हूण हांवें पावलू कडेन विचारलें. पूण भोव श्रेश्ठ सोमराजान आपली नीत करची म्हूण पावलून मागले देखून ताका शेजराशी धाडीसोर बोणकोणीत दवरूंक हांवें फरमायलें. देवाचें उतरें. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परार सर्वेस्पोर स्वर्गार आपल्या थीर शिवासणार बसला. सगळीं म्हणया, सर्वेस्पोर स्वर्गार आपल्या थीर शिवासणार बसला. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखणणी कर. सगल्या मनान काळजांनी चोखतीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखणणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब. सर्वेस्पोर स्वर्गार आपल्या ती शिवासणार बसला. प्रितुमे परस सूरज जितलो ऊंच ऊंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती करतले थंय ताचो मोग. उदेंत आनी ओस्तूम जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितलो पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. सबब. सर्वेस्पोर स्वर्गार आपल्या तीर शिवासणार बसला. सर्वेस्पोर स्वर्गार आपल्या थीर शिवासणार बसून आपले राज समेस्तांचेर चलयता. देवाचो हुकूम पाळटल्या ताचे उतर आयकतल्या बळवंत आनी पदवेदार दुतांनो, सगळे तुमी सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. सर्वेस्पोर स्वर्गार आपल्या ती शिवासणार बसला. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें सांगलां तें सगोट तुमच्या मनांत हाडटलो.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. जुवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. नसतो जातोच जेजून शिमांव पेद्रूक म्हणलें, शिमांव जोवाच्या पुता, हांचे परस तूं म्हजो अदीक मोग करताय. ताणें ताका म्हणलें, होय सायब, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणय. जेजून ताका म्हणलें, म्हजी मेंढरां राख. दुसरे फावटी ताणें विचारलें, शिमांव जुवाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय? ताणें ताका जबाब दिलो, होय सायबा, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणय. जेजून म्हणलें, म्हजी मेंढरां राख. ताणें ताका तिसरे फावटी विचारलें, शिमांव जुवाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय? तूं म्हजो मोग करताय अशें आपणाक तिसरे फावटी विचारलें देखून पेद्रूक खोंत जाली. आनी ताणें परती पाळ केलो, सायबा, तूं सगळें जाणय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणय. जेजून ताका म्हणलें, म्हज्यो शेळ्यो राख. हांव तुका सत सांगतां, तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या पेंगटाक बांदतालोय आनी तुका जाय थंय तूं वेतालोय. पूण तूं म्हातारो जातूच तुजे हात विस्तारतलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंगटाक बांदतलो आनी तुका नाका थंय व्हरतलो. कसल्या मरणाचे वरवीं तो देवाक महिमा दितलो आसलो तें दाखोवंक जेजून तशें म्हणलें. ते उपरांत म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान ये. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. मोगाळ इश्टानो, आयच्या दिसा रातच्या वेळार जागरण करपाक भोव करून हे असल्या काळार बोरवाचो ना दिसता, कोण आसची ना दिसता. पूण देव आपणाचे पोरजेची काळजां कशे भाशेन उलपायता आनी हाडटा. तुमच्या आज मागण्याक लागून जायत्या जाणांचे घडये फारीकपण व जायत्या जाणांची मागण्याक आमची पोरजां आख्खी पवित्र जातली. आनी तुमी हो बरो वांटो विचून काडला मारी भाशेन देखून म्हाका खुशालकाय भोगता. एक जोडपें नवेंच काजार जाल्लें आनी आपणाच्या काजाराचो फोळ, मोगाचो फोळ कसो देवान तांकां भुरगें दिलें. आनी गोरकान उद्गारली, द फ्रूट ऑफ अ लव इज अ बेबी. गोरकार म्हणपाक लागलो, शी इज लव, नॉट द फ्रूट ऑफ अ लव. होच आमचो मोग, जो जिवो जाला, जो जल्माक आयला, तुजो आनी म्हजो. आनी ह्या आपणाच्या भुरग्याक वाडयता तेन्ना ती जायते चिंतून बरे भाशेन परामोसान वाडयतालीं. आतां तांचे प्रश्न येयलो, भुरग्याक खंय शिकोवंक घालपाचें. आसली न्ही 2-4 इस्कॉलां बरीं. आवय बापायक दिसलें, हें इस्कॉल बरेंच, दीस स्कूल इज सुटेबल फॉर माय चायल्ड. ताणें काडलें, भुरग्याक घातलें. भुरगें शिकोवन वाडटालें. जेन्ना 7th, 8th, 9th पावलें तेन्ना भुरगें म्हणपाक लागलें, मामा, डाडा, why you had to put me in this school? Do you know my friends in other school? म्हाका हांगा सोडला तुमी, हांगा घातला, आनी म्हजी सगळीं इश्टां मित्रां थंय आसात. आय डोंट लव यू. कित्याक ताची इश्टां मित्रां मेळ्ळीं म्हणटकच तांचे एक दुसरे भासाची भासाभास जाता न्हू. आनी ताका लागून ताणें म्हणलें, आय डोंट लव यू. मागीर मुखार गेले जाल्यार चेडवाक जाय आसलो एक बरो ड्रेस आनी कन्फर्मेशनाचो वेळ तो क्रिजमाचो. आनी क्रिजमाक आमचे पॅटर्न बिटर्न मातशे आमचे देव संदेशकारां बरे भाशेन सांगतात. कित्याक मिसाची बॅट ती खंयची पार्टी न्हू. आवयन बापायन मानून घेतलें आनी आपणेच्या भुरग्याक बरे भाशेन न्हेसयलें.
पूण मागीर दुसऱ्या भुरग्यांक पळोवन भुरगें पोतून उदगारलें, हो कसलो ड्रेस, कांयच ना पॅटर्न, तांचे पळय काय बरें पॅटर्न. ताणें घोडे आयकोंक ना, पूण तरी आसतना हें भुरगें जें आयकोन गेल्लें तें परतून म्हणपाक लागलें, कितें तूं मामी डॅडी म्हाका लॉस दिसता ड्रेस घालपाक विदावट एनी पॅटर्न. परतून आय डोंट लव यू. कित्याक आयज काल संवसार भुरग्यांक कशे भाशेन न्हेसोंक जाय, कशे भाशेन ब्युटिफाय करूंक जाय तें शिकयता न्हू. म्हणटकूच आवय बापायची ब्युटी जी माय पाय भुरग्यांक पळयतात आनी सोबीत सुंदरतायेन पळयतात तो संवसार ते भाशेन दाखयना. ताका लागून आमची भुरगीं घोडे आमचे आड पडटात. एके फावटी भुरग्यांक समजोंक आमच्यान जायना आनी आवय बापूय आपणाचें आदलेंच घेवन आसात, मागीर आवय बापूय भुरग्यांचेर आड वयतात. द फ्रूट of her love was a baby. Daddy said, she is a love. And the love grew and started accusing. घराणे घालपाक लाय, तुका लागून हें स्कॉल म्हाका नाकाल्लें, तुवें घातलं म्हाका, तुका लागून हिंगा मोग आसा तो आतां घराणे घालूंक लागलो. आनी जरी तर आमी आयचें पयलें वाचप आयकलें जाल्यार फेस्तूस अग्रिपाक राजाक सांगता, पळय रे कोण तरी आसा पावलो म्हणलेलो, ताचेर न्हू ती 2-3 घराणी घातल्या. ती म्हणटा ताका मातशें पनिशमेंट दी. हांवें विचारलें, अरे चोय पळय आमच्या रोमाच्या कायद्या प्रमाणे रोमाचे आखे एम्परर सोमराजा प्रमाणे आमच्यांनी बेस्तेच ताका तुवें सांगलें मारूंक जायना. ही शूड गेट अ चान्स टू डिफेंड. यू आर द अक्युजर, द अक्यूज हॅज टू डिफेंड. तुवें घराणे घातल्या मरे ताचें आमकां आयकोंक जाय. मागीर वी कम टू अ कन्क्लुजन. त्या उपरांत कितें बरें कितें वायट आनी कसलो दंड दिवपाक जाय मागीर आमी पळयतले. अक्युजर न्हू वेता थिंगसून घराणी घालतात. मोगाचेर जायतीं घराणी वेतात. जेजू जल्माक आयलो आनी आमी देव कोण काय म्हूण विचारल्यार वॉट इज द डेफिनेशन ऑफ लव? God, definition of a God, God is love. हो मोग न्हू जल्माक येता न्हू क्रिसमसाच्या दिसा आनी संवसार हो मोगाक पयस दवरता. आनी ताका लागून बागेवन आमचो जुआंव शुभ वर्तमानकार म्हणटा, ही केम एंड हीज ओन डीड नॉट एम्ब्रेस्ड हिम. पयलेच हावेस्वरान इन द फर्स्ट चॅप्टर he came to his own and his own rejected him. स्टार्टिंगूच सांगता तो. आनी मोगाक हे कशे भाशेन ताणी रिजेक्ट केलो न्हू. जरी तर आमी पळयलें ताचेर घराणी घाली. कितें म्हूण घराणी घाली सुदैवानी? वो आपणाक देव म्हणटा, देव निंदा करता. ही इज ब्लॅस्फेमिंग, ही इज कॉलिंग हिमसेल्फ गॉड. ताका लागून ताका उडोवंक जाय, सारको नाटक करूंक जाय. पूण राजा लागीं कितें म्हूण सांगतली? ताणें तर म्हणलें हो आपणा देव म्हणटा. राजा म्हणटलो, पिलात म्हणटलो, चड म्हाका कित्याक तुमचो धर्माचें पडलां, तुमी कर. आनी तोच प्रश्न आतां फेस्तूस म्हणटा. ताचें तें धर्मा मदें मातशें तें म्हाका समजोना. आतां सोमराजाक सांगपाक पडटलें, वी हॅव टू गो टू द एम्परर. कित्याक तें म्हाका समजना जालें. पूण ताका दंड दितले जाल्यार ह्या मोगाक जेजूक ताणें ताका सांगलें पिलाताक, तो आपूण राजा म्हणटा. ही सेईंग हिमसेल्फ एज अ किंग. इट्स अ ट्रिजन. ताणी घराणी घातलें तो देव म्हणटा म्हूण, पिलाताक सांगलें तो राजा म्हणटा म्हूण. तो राजा म्हणटा म्हूण ताका पिलातान मारलो, आपूण देव म्हणटा म्हूण न्हू. कसलें कन्फ्युजन केलें न्हू संवसारान. ह्या मोगा पासो ह्या मोगाक पळयना फुडें. कित्याक असलो मोग तांकां नाका आसलो. मागीर ताणें कितें केलें? हो मोग वेता तेन्ना अरे तूं मरे राजा म्हणटालो थापटायलो न्हू, लुती मारली. बऱ्या मोगाक वेंगोवपाक जायना. बरें काळीज मोगाच्या काळजाची मनशां आसा तेन्ना एक पाट वेंगोवपाक त्रास जाता. केन्ना केन्ना लुती पडटा, केन्ना केन्ना थापटां पडटा. संवसार ह्या जेजूक आमच्या मोगाक बेस्तो पळोवंक सोदिना आसलो. म्हणजे तो काय बरो आपणाच्या आंगावलें घेवन वेतालो. ताका काडलें जांबडे आंगावलें घातलें आनी शेकी विंगडो मारलो. वॉट द इमॅजिनेशन ऑफ द वर्ल्ड. नो, द वर्ल्ड वूड लायक टू सी लव इन नेकेडनेस. नो,
विंगळेपण आसा थंय मोग आसा हे भाशेन समजता. आनी ह्या असल्या संदर्भान आमी जियेतात. हार्ट्स ऑफ होप, हार्ट्स काळीज, मोग, मोग बोरवाशाचो. आनी असल्यो असल्यो वस्तू घडटा तेन्ना आमचो बोरवासो ना जाता. कोण तरी आमकां तापटायता, कोण तरी आमचे थिपी उडयता, कोण तरी कन्फ्युजन करता ह्या मोगा पासत. कितलीं जाणां आमची तरणाटी मोगाच्या कुफुसांत आसात आनी सगळो संवसार ते कुफुसां करता. मोग म्हणल्यार कितें? चेडो चेडवाच्या मोगान पडटा, चेडूं चेड्याच्या मोगान पडटा. आज म्हणटा ना चेडो चेड्याच्या मोगान पडोंक जाता, चेडूं चेडवाच्या मोगान पडोंक जाता. कुफुसांव कुफुसांव. इतलेंच न्हय, मोग तर आसा जाल्यार आमी पळोवपाक जाय. लेट अस सी द कॉम्पॅटिबिलिटी, लिव इन रिलेशनशीप. कुफुसांव. हांगा म्हणटा देव निंदा, थंय म्हणटा अरे तो राजा म्हणटा तेच भाशेन अरे मोग म्हणटा तो ओ, मोग म्हणटा तो मोग म्हणटा तो ओ ओ ओ. कुफुसांव. ह्या असल्या कुफुसाच्या संदर्भात ह्या मोगाक बरोवचो नाच. देर इज नो होप इन दीस टायप ऑफ हार्ट्स अँड लव. कितलीं जां आमी मुडिना जायत काज जाल्या उपरांत हांव कुफुसान काज जालें हे घरकारा लागीं घरकान्नी लागीं. तें डिसिजन कशें घेतलें म्हूण जावं खबर. आनी 2-3 वर्सां दिल्लीं न्हू आनी काजार जावपाचें न्हू. चुकली. इन ऑल दीस कन्फ्युजन एक प्रश्न येता, डू यू लव मी पीटर? The genuine love is asking a question. खरो मोग विचारता, do you love me? जितले जितले आमी कोफुसान आसा आनी मोग कितें तो आमकां समजना न्हू. संवसाराच्या कोफुसान आमी आसा. केन्ना केन्ना होच मोग म्हजो सदांचोच मोग मरो पर्यंत ह्या मोगाक पळय खात्री दिल्ली. जावं तो घरकान भुरगीं बाळां आवय बापूय तीच गाराणी घालपाक लागता. दे आर द अक्युजिंग अस. ह्या मोगाचेर अक्यूज कोण करतालो? घराणी कोण घालतालो? आमी तर प्रकाशनीच्या पुस्तकान वाचलें जाल्यार 12:10 द अक्यूज इज द डेवल. आमकां थंय मेळटा. वेता थंयसर तो आमचे घराणी घालता. आनी आमी जॉबाचे तर ह्या पुस्तक वाचलें जाल्यार तो फकत घराणी घालता. आनी देव म्हणटा पळय तुका जाय तें कर, बट यू कॅनॉट टेक हिज लायफ. पळोवया. ही इज ऑलवेज अक्युजिंग अस. आदां हेवेन लेगून न्हू ताणें फळ दिवंक ना, ताणें फकत ताका आस दिली. आनी मागीर द ब्लेम गेम स्टार्टड. ह्या असल्या वेळार खरो मोग न्हू खुर्सारून कळटा. आनी हो मोग सारको निर्मळ मोग. हें काळीज जे खुर्सार उमकळटा तें निर्मळ काळीज. जो जो कोण ह्या खुर्साचेर ह्या मोगाचेर नदर मारता ताका बरवासो मेळटा. हें जेजूच सांगता. मोजेसान जे भाशेन पितूळचो सोरोप उबारलो, ज्या ज्या लोकांक ताचेर नदर मारली आनी ती वाचली, ते भाशेन हांवूय ह्या खुर्सार उबारतलो, म्हाका उबारतले. जी जी कोण म्हजे नदर मारतली ती वाचतली. दे वील गेट अ होप ऑफ देयर लायफ. कित्याक हांव बांदून दवरपाचो मोग न्हय, हांव सुटका दिवपाचो मोग. हो मोग जल्मा काडपाक आंकवार मारिया आसली. शी हॅज बीन द रिजन. आनी तिणें हो मोग जल्मा काडला. कितल्या जाणांनी आमचे आतां विथ द मॉडर्न वर्ल्ड न्हू बिशप फुलटन शीन म्हणटालो, इफ द क्रिस्टियनिटी हॅज गॉन इन टू हिज डेकेडन्स. आमचे क्रिस्तांवपण तर खरें देंवता चोडटा जाल्यार जाणा जावंक जाय जाल्यार वी हॅव टू कावंट अबाउट द अबॉर्शन्स. मनशाक मारतात कुसव्यान. द फर्स्ट कमांडमेंट चोडात आनी वाडात. वी आर अटॅकिंग द लायफ इट सेल्फ. लूक एट आवर मेंटॅलिटी. आनी ताका लागून आंकवार मारिया पळय काय बरी मोगाक जल्मा काडटा. जरी तो थंय कोफुसान हो मोग आदां एवे मदें नाच कसो केल्लो ती परतून जल्मा काडटा. वी हॅव अ रिजन टू लव.
we have a reason to hope because somebody has already died as a love on the cross. ताका लागून आंकवार मारी उदेची आयची रात जेन्ना जागरणान सारता तेन्ना मोगा पासत आमी मागुया. मोग तर मेळ्ळो सगळें आमकां मेळटलें आनी ताका लागून बागेन पावलो कोरिंतकारांक घेवन बरोवन म्हणटा तूं इतलें मागणें कर मागणें कर मागणें कर पूण मोग ना कसलो फायदो. तूं इतली मिलाग्री कर आनी देंवचार काड पूण तुज्या जिवितांत मोग ना कसलो फायदो. तूं तर इतलो बरो सेर्मांव सांग आनी देवाचें उतर परगट कर पूण काळजांत मोग ना कसलो फायदो. तूं ना जाल्यार तो बोवाळ जावपाची गांठ कशी. यू आर लायक दॅट गोंग एम्प्टी गोंग वाजत रावता पूण कांय ना जिवितांत कांय ना. शेकी कितें उरतलें भावार्थ बरवासो मोग आनी तातूंतले सगळे व्हरत्या म्हणटा मोग. हार्ट्स ऑफ होप आमी सगळीं हांगा बोरवाशान येयल्यान जायतो लोक आमच्या बोरवाशाच्या आमच्या मोगाचेर आदारलेलो आसा. आमच्या मागण्या वरवीं नवसोडणी जावं देवा लागीं मागुया. आमेन. सगळ्यो उबी रावया. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भोव मोगाळ बापा तुज्या प्रितीवंत पुताच्या काळजाचो उतरां व्हरतो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान धोयन मानून घे. आमच्या सख्तायेक लागून आमी परतून परतून तुका अपमान करता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकुतीन आमच्या अपराधांचे बोगसणे आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा सर्व काळ्यान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कडवळांतलें
व्हांवलें रगत आनी उदक जिवी दितल्या संस्काराची पवित्र सभेक फुटली जोर सोडवणीचे जोरींत संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या विदळल्या काळजान सोडवणार सगळ्या मनशांक आपयता देखून आतां दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबराचो सुर्यस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचली तुका जय जय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासनीक कराराचें रोगत पातकाचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करार बाबारताचो गुट परगटुया सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें पुनर्जोवनपण आमी परगट्टा तुज्या येण्याक आमी उतरता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केपेदमेचेर विस्तार आनी तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमचे बागीन बापा फिलीप तेऱ्या सुमिया आमचे गोली बापांक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोड पळेवूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती बागेवोन जुजे तिचो पोती बागेवोन दोर्म दुता आनी सोर्वकाणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना संवसार आनी देंवचार घार आनी घालीत रावता पूण आमकां आमचो देव जो मोग तो फकत आमकां कुरपा दिता ही इज ऑलवेज मर्सिफूल काकुतीवंत तो जाल्यार आमी ताचे भाशेन जावं सगलीं आमी ताचे फाटल्यान वेतां शेकी डू यू लव मी देन फॉलो मी मोग करिनाय तूं संवसाराचो मोग कोत्ताय जाल्यार हें नाका पयलें डू यू लव मी देन फॉलो मी ही कल्पना मनान धरून जेजून शिकयले मागणें म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जाता आमचो दिसपट्टो गिरायचो आमकां दी बक्षिता तशी आमची पत्कां बघून सर्वेस्परा सोरवायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सबस्क आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभशेन रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरपातकांनी सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक आस्त्या तोंडान शांती दिवया देवाची शिले संवसाराची पाप केली आमची काकू देवाची शिले संवसाराची पाप केली आमची काकू देवाची शिले संवसाराची पाप केली तुजी कुडे निरोगोश करता ती म्हज्या जोडटी आनी कास तडिना जावं पूण तुजे काकुतीन म्हज्या कुडीक आनी ओतम्याक भलायकी तशेंच ओकोद फावो कर ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती हे शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी
प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रितीम मोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं स्वयंबाबर तो मोग आमच्या काळजांनी पेटय, अशें तुज्या पुता जेजू चडशीं आमकां अदीक अदीक ओडून घे. आनी आमच्या भावां भयणी सोबें तो खरेंच जियेता म्हूण ओळखून मोगान ताची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसूया. तर हांव दिनवासा पुलीस वातीर फादर रेगनाक आयचे मिसाची भेट आमकां भेटयली आनी देवाचे तोर मोगा वयर आमकां स्कुटायन सांगलें हें पासत ताका देव बरें करूं म्हणटा. जे भाशेन हांवें सांगलां फादर रेगनाचो वावर जावन आसा आपोणी आपोण्या पासून वावरूंक टू प्रोमोट वोकेशन्स. आनी तुमी पळयल्यार तुमी आयकल्यार आसतना आयज आपोण्याचो आंकडो सारको देंवला सोकलाक. आदीं सुमार 200 भुरगीं आसताले सिमनारींत. आयज जाणात कितले आहा ते भुरगे? 17 भुरगे आसा. 17. सो यू सी द डिफरन्स. तर आमी जेन्ना आयज मागता हांव कितें भाशेन मागुया आपोण्या पासत उदीकूच तरण्या भुरग्यांक तरणाट्यांक जेजून सायबीमान हात लावंक आनी भाशेन ताणीं जेन्ना सिमनारी भितर सरता तेन्ना तीरपड सांबाळूंक पर्सिवियरन्स बिकॉज दॅट इज इम्पॉर्टंट टू पर्सिवियर इन वोकेशन. तर कितें भाशेन मागुया आनी फादराचे पासून मागुया कित्याक हो वावर जावन आसा डिफिकल्ट जायते वावरचें पडटा. आनी दिनवासता ताणीं आयज आमकां मिसाची भेट भेटूंक तो रोखडेच वय मोडलें. ताची न्हिदपाचो वेळ जावंक ना पूण ताका आमी कितें भाशेन आनीक पावटी दिनवासा. तशेंच हांव खरेंच हॅप्पी जालो फादर लॅस्टराक पळोवन. फादर लॅस्टराची हालींच नेमणूक जाल्या तरनो पाद्री तो सिकेरी इगोर्जीन पाद्रीकार कसो तो आयलो आयच्या दिसाक हांगासर आपले फ्रिगुस्करां बरोबर. ताका लागून हांव ताका येवकार दिता आनी ताचे बी वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. We are little ahead of time. The mass is supposed to end by 10:30, but we have some grace time. तुमकां कांय अनाउन्समेंट सांगता. वॉशरूम्स आमचे फाटल्यान 2 आसात, मुखल्यान सोकला 2 आसात, 4. आनीक स्टेजीचे फाटल्यान आसात पूण थंयसर वचनाकात, ते मातशें पयस पडटा. सो देर आर 4 वॉशरूम्स, 2 बिहायंड एंड 2 फ्रंट. आनीक कोणाक चलूंक जायना दोस फायंड डिफिकल्ट एमर्जन्सी एक आसा आमच्या भितर एमर्जन्सी. ओके, इट्स इन ऑफिस. इट्स नॉट फॉर एवरी वन. दोस हू कॅनॉट वॉक डावन or walk a little long distance तांचे पासून. आमकां आयज 2 पुरसांव आसा. देर आर 2 processions. One procession is with the Eucharist परम संस्काराक आनी फातिमा सायबिणीचें. And for that we need volunteers. खान मारपाक we need at least 4 people. आनीक आमचे लागीं लॅम्प्स आसात. ते लॅम्प दवरपाक 6 जाणां. सो 10 people we need. सो मातशें जेन्ना पयलें पुरसांव आसतलें इट्स अरावंड 10:45 हें पुरसांव आसतलें परम संस्कार घेवन. तेन्ना तुमी 10 जाणां येवची फुडें आनी मागीर दुसरें पुरसांव मागीर आफ्टर द ब्रेक दॅट इज एट 3:45 तेन्नाय तुमी येवचें. हें सायबिणीचें पुरसांव फातिमा सायबिणीचें. तर मागता. आनी उरलेली अनाउन्समेंट आमची डेल्मिरा आनीक जावं दुसरी करतली. उबी रावया.
आयचो आनीक एक मुद्दो आसलो तो दुबाविरेन गोंया पासत फामिली पासत आनी पाद्री पासत मागूं तुमचे पदवीगारांचो पातकुरांचो उगडास करा. हांगा फादर डॅरिक आसा, फादर लेस्टर, हांवूय बी आसा, म्हजे भायर दुसरे यादनीक वावुरता. आमी भाग्यवंतपणी पवित्रपणान ह्यो देवाचो वावर आनी देवाचें राज रचून हाडपाक देवाचें आसणें आमकांय मागात. तुमची हें जागरण आमकां घडये शांतीची न्हीद न्हिदूंक आमकां आदाराचें जायत. हांगा तरणाटीं आसात पळोवन खुशाल दिसता. स्विटी, हांगा डॉक्टर आसा, डॉक्टर शेली, हांगा आनी दुसरीं आसात, दोतोर आसात, तरणाटीं आसात. तुमी येयल्यान दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत जावन देवाचो मोग आसल्यार आमी खूंय पावतात. देर इज नो कॉम्प्रोमायज वीथ रिगार्ड टू गॉड. गॉड इज नॉट अ कन्विनियन्स, जाय तेन्ना दवरलो नाक तेन्ना सोडलो ना. ही इज अ नेसेसिटी. जाल्यार ही मनान दवरून आमचे जिविताची चांट आमी मारत रावया. हे बरभाशाच्या वर्सा बरवासो घेवन भोव करून आपोवणी आमच्या ह्या देवाच्या मोळ्यांत वावर करूंक देवा लागीं ह्या रातीर आमी मागुया. सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. आतां आमी जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पण करतले. विल कॉन्सेक्रेट आवरसेल्फ टू द सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस. तुमच्या पुस्तकाचेर ही मागणी आसा. सगळीं आमी बाराबर म्हणटले. ऑल ऑफ अस वील से इट टुगेदर. सगळीं दिमी घालुया. सगलीं बरोबर. भोव तुलोबा जेजू मनशा कुळाच्या सोडवणदारा, तुज्या मुखार आमी सोरपटलोलीं आसा. आमचेर तुजी दयाळ नदर घाल. आमी तुजी आनी तुजीच जावंक सोदता. तीर बांदपासांनी आमचो एकवट तुजे कोडे करच्याक आयच्या दिसा आमचे मदलो जण एकलो कुशेमनान तुज्या भोव पवित्र काळजाक आपली भेट करता. साबार मनशांनी तुका केदींच ओळखूंक ना. साबार जाणांनी तुज्या उपदेशांची बेपरवा करून तुका पाठ केल्या. ए भोव दयाळ जेजू, तांचे चुरचुरे करून तांकां सोमेस्तां तुज्या पवित्र काळजाताय ओडून हाड. तुजे सोरशिल्लीं केदींच कोडसरूंक नात त्या भावार्थ्यांचोच न्हय, पूण तुका सांडून गेल्यान त्या भुरग्यांचो पर्यंत तूं पातशायेचा. दोळडेरपणान आनी उपासांनी ती मरोना जावच्याक बेगीनच ती बापाच्या घरा परतून शिकोर. आपुणूच फटोवन चुकींनी जे येतात तांचोय तूं पातशायेचा. ती सगळीं एकूच हिंड आनी एकूच गवळी जावचे पासत तांकां सगळ्यांक स्वताच्या आनी भावार्थाच्या एकवटाक परत आपोवन हाड. सायबा, तुज्या पवित्र इगोर जमातेक सगळ्या विघ्नांतली निवार आनी अडचण्या मेकळी करून तिका सत्या दी. सगळ्या परजांक सवस्काय आनी एकचार दी. संवसाराचे एके शिमेर तावन दुसरे शिमे पर्यंत एकूच शब्द सोदूंक निर्मी. सोडवण हाडल्या त्या देव काळी सोदव जावं. ओनोद आनी मान ताका सासनाच्या सासना. आमेन. शेवटाचें गायन घेवया. उबी रावया.